जेन्ना आंदोलनान लोक सहभागी जाता आनी ते आतां शेतकार कितलेची आंदोलनां करीत आसा, आमच्याकून चड आंदोलनां तेंच्यांनी केला. सो तांकां खबर आसा आंदोलन म्हटल्यार कितें आनी आंदोलन फुडें वतलें कसली गरज आसता हें आमच्याकून चड तांकां खबर आसा. सो तेंच्यांनी जें डिसिजन घेतलां आमकां तरी दिसता की हें रायट डिसिजन आसा. कित्याक हांगा इतली आतां स्पेशली ती बायलो येयल्ली आसा आनी ती बायलां जेन्ना इतल्या पयसच्यान हांगा येयल्या परत ती वयतली, फाल्यां जेन्ना मुवमेंट जेन्ना तूं हांगांतल्यान भायर सरता तेन्ना तो मुवमेंट खंय तरी कमी पडटा, तेन्ना जाल्यार मायल्ड जाता, वीक जाता. सो आतां हो मुवमेंट जो तेंच्यांनी धरलेलो आसा तो असोच चालू उरपाक जाय. आमच्या सायडींच्यान आमी सपोर्ट करतलेच, पूण मेन आसा ते हांगासले जर हिरो जर पळोवपाक गेले जाल्यार हे शेतकार हांगासले हिरो आसा आनी जो सेंटर पॉयंट आसा तो शेतकार आसा. तेंच्या शिवाय हांगा आमी कितलीं भाशणां ठोकली, आमी कितले हांगा शादी बडयली म्हणून कांय फायदो ना. कित्याक ते जर घट रावले जाल्यार तें आंदोलन फुडें वयतलें. फाल्यां आमी तें आंदोलन फुडें व्हरपाक शकना आनी तेंच्यांनी हें डिसिजन घेतलां आसतलें आपल्या ग्रुपा वांगडा मेळोन, सगळ्यांनी मेळोन. आनी म्हाका तरी दिसता, आमकां तरी दिसता की हें डिसिजन आहा तें करेक्ट आसा. कित्याक हे इनसेन्सिटीव जो सरकार आसा, आतां आमी हेच्या पयलीं हांव आतां काणकोण वचून येयला मिटिंगेक. सो आमी येतना वाटेर पयले जाल्यार सीएमाचें स्टेटमेंट आयकलें की हांगा ती शो ऑफ करपाक येयला म्हणून. हांगा दोवान पणजे आपल्या घरा पासून 70-80 किलोमिटर पयस येवन सकाळीं येयल्ले लोक आजून मेरेन हांगा आसा. टॉयलेटीकूय म्हाका दिसता लॉक आसा आनी ती बायलो आतां हांगा न्हिदलेली आसा ह्या दोवान. कोणाक प्रेशराचे आसतले, कोणाक डायबिटीजाचे आसतले, कोणाचे आनी कसले कसले टॅबलेट्स आसतले, जे घरा आसतले तांकां खबरूय नासतलें कितें आहा कितें ना तें. फाल्यां कोणाक हेल्थ प्रॉब्लम आसतलो. आयज सगळे आपले सगळो संवसार घरा दवरून आयज ती पणजे येयला. जसो भाई आतां म्हणटालो की पणजेचें डेव्हलपमेंट, ज्वारी खावपाक आनी कॅसिनो पळोवपाक आमी आयज रावला म्हणून. जाल्यार हे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान जी आयज गोंयकाराची जी विटंबना हो सरकार करता, हिंदुत्वाच्या नांवान आयज हिंदूंकूच रस्त्याचेर हाडून दवरता, जाल्यार हें एक विचार करपाची गरज आसा. आनी आमी सगळ्या शेतकाऱ्यांक इतलेंच सांगपाक शकता की आमी तुमच्या वांगडा आसा म्हणून. तुमचें जें डिसिजन आसा आमकां तरी एकदम बरोबर दिसलें. कित्याक हांगांतल्यान जेन्ना तुमी वयतले तेन्ना कितें तरी कॉन्क्रीट घेवनूच वचपाक जाय. कित्याक हांगा आमी कितलींशीं आंदोलनां पयल्या आझाद मैदानाचेर. कोण तरी येता, सदानंद शेट येता, तो कितें तरी लिंबूचें पाणी पिवयता, आनी कोण येता आनी कसलें पाणी पिवयता, आंदोलनाक काबार करतात, आंदोलनां फोडटात आनी मागीर ते मायल्ड करता, आश्वासनां दितात एसेंब्लीन आनी फुडें कांय जायना. सो ह्या शेतकाऱ्यांक सगळ्यांक वालोर अशें तेंच्यांनी घट रावचें. आनी हें आंदोलन जें आसा तें स्वताचें आंदोलन, शेतकाऱ्यांचें आंदोलन, हें शेतकाराचें आंदोलन म्हणून जशें आयज तेंच्यांनी दवरलां तशेंच तेंच्यांनी फुडें व्हरपाचें. बाकी कोणूय खंयचीय पॉलिटिकल पार्टी ना खंयचो NGO आहा तो तांकां सपोर्ट करतलेच. तुमकां सगळ्यांक याद आसतलें गेल्या त्या विधानसभेत हो जो शेतकारांचो विशय आसा, संजीवनी साखर कारखानो, हो विशय हांवें दामून दवरलेलो आनी तो विशय घेतलो. आनी थंयच जेन्ना विशय घेतला तेन्ना इंटरप्ट करपाचे खूब प्रयास जाले. आयज तुमी पळयता आसतले परिस्थिती कितें आसा ती. आनी त्या जेन्ना BJPचे थोडे हे आसा आमदार आसा ते इंटरप्शन करपाक सोदले, आमी तांकां पळयतले, हें करतले तें करतले, खुबशे आश्वासनां थंय जालीं. मुख्यमंत्र्यानूय आश्वासन दिलें की आपूण कितें आसा तें सोक्षमोक्ष लायतलो आनी तें तांकां न्याय मेळोवन दितलो म्हणून. आतां तुमी पळयता आसतले जाली ते गजाल त्या एसेंब्लीन, गेल्या त्या एसेंब्लीन जाली. आतां फुडली एसेंब्ली पावत येयली, 2 तारखेक आमची फुडली एसेंब्ली आसा. पूण आजून पर्यंत हे जे शेतकार आसा ते बेश्टे हांगा येवंक ना. ते 4 दीस थंय बसले आनी आयज आझाद मैदानाचेर, कित्याक थंय तांकां न्याय मेळोंक ना म्हणून आयज खंय ना खंय तांकां आझाद मैदानाचेर येवचें पडलें. आनी आझाद मैदानाचेर येयल्या नंतर पासून आजून पर्यंत हो जो हिटलरशाही सरकार आसा, हो जो सालाजार रूल सरकार आसा, हांकां आजून पर्यंत कांयच पडलेलें ना. वयर पासून हांवें तो स्टेटमेंट केला की आयज अशें जालां डिक्टेटरशीप जाल्या. तांकां माणुसकी म्हणटा ती मात बसून ना, दया माया म्हणटा ती मात बसून ना. शो ऑफ करता ही जी उतरां आसा, हो जो मुख्यमंत्री आमचो आसा तो अशी शो ऑफ करता, हें खरें म्हटल्यार सामकें दुखदायक आसा गोंयकारां खातीर. कारण आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री एक स्टेटमेंट करता शेतकारा बाबतींत, जे शेतकार तळामाग जी शेतां आसा तेंचेर जगता आनी आपणाच्या भुरग्यांक जगयता. आयज कितलेच जण लास्ट टायम म्हाका मेळपाक येयल्ले तेन्ना रडटाले, ते अक्षरशः रडटाले की आमी कशें जगतले, आमकां आयज कांयच ना, आमी शेतांचेरूच आसले म्हणून. आनी आयज सेम परिस्थिती आसा. आयज तेकाच लागून हे सगळे शेतकार तुमी तेंची तोंडां पळोवपाक शकता, कशें जगतले, तेंचे भुरगे कशें जगतले, आमी कितें करपाचें अशें पासून म्हाका म्हटलें की आयज अशी परिस्थिती येयल्या, सुसायड करपाची परिस्थिती येयल्ली आसा. सो असले परिस्थितीन आयज ते हांगा येयल्या एक खंय तरी आशेचो किरण म्हणून. आझाद मैदान एक नांवांत मैदान आसा आनी ह्या मैदानाचेर प्रोटेस्ट करता आनी त्या प्रोटेस्टाक पासून आयज खंय ना खंय तांकां आडोवपाक प्रयास केलो. ही दुर्दैवाची गजाल आसा आनी ही गोंयान घडटा.
पोर्चुगेज राज गेलें, आयज हेंचें राज हें चालू आसा आनी हें राज हो जो सीएम आसा तो सालाजार कसो ट्रीट करता, तो समज ट्रीट करनासलो नाल्यार हांगा येतलो आसलो तेंचे कडेन भासाभास करतलो आसलो आनी हेजेर कितें नाल्यार कितें तोडगो काडटलो आसलो. एवरी टायम आपूण तांकां न्याय मेळोवन दितलो, न्याय मेळोवन दितलो, न्याय मेळोवन दितलो, ही फोटींग आश्वासन आयकून आयकून आमी तरी वेजाल्ल्या. आयज हे शेतकार हांगा येयल्या, हांव नको केन्ना तांकां न्याय मेळटलो काय, येतले परत फोटिंगपणां सांगतले, परत वयतले आनी फुडें कांयच जावची ना अशेंय आयकूंक येता. खुबश्यो प्रायवेटायज करपाची तयारी चालू आसा. हेच्या पयलूय आमकां आयकूंक येतालें प्रायवेटायज करून खंय ना खंय भायल्यांक दिवपाची ही तयारी आसा. सो हें कशें जालां, कॅपिटलिजम जाला. आमच्या बारीक लोकांचे, सामान्य लोक जो जनता आसा तांकां खंय ना खंय जगपाक जाय आनी जगपा खातीर खंयचो तरी सोर्स आसा, तो सोर्स आयज काडून पोट मारपाची जी प्रयास आसा हो बीजेपी सरकार करता. आनी प्रत्येक वेळार तुमी पळयता आसतले प्रत्येक वेळ हेंच चालू आसा, परत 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 गोंयकारांक काबार करून उडया. भायल्यांक तुमी हाडटा, भायल्यांक जाय तसो दर्जो दिता, तांकां जाय तशी तांकां सगळे सुविधा प्रोवायड करता, बट गोंयकार जेन्ना आपणाच्या हक्का खातीर झगडटा, हक्का खातीर झुजता, हक्का खातीर उलो मारता, तांकां खंय ना खंय कांयच मेळना. तुमी पळयता आसतले आमी पासून जेन्ना उलयता गोंयकारा खातीर आमकां भायर काडून उडयता. म्हटल्यार हो जो डिक्टेटरशीप सरकार जाल्लो आसा, हो जो सालाजार सरकार जाल्लो आसा, हांकां खंय ना खंय धडो शिकोवपाकूच जाय. आनी जो आयज शेतकारांनी हो निर्णय घेतलो आसा, आयज आमी रातचे मुद्दम मेळोवपाक येयले, आमकां बरें दिसोंक ना, दूख दिसलें आयज. कित्याक आयज शेतकार जे शेत रोवन पिकोवन खाता आनी गोंयचे म्हणल्यार भुंयपुत्र जेंच्यांनी शेतां जगयल्या आनी शेतां फुडें व्हेल्लीं आसा, आयज शेतकारांक हांगा रावचें पडटा. दूख दिसता, हांवूय एक शेतकार, आमचो कुटुंबूय शेतकारांचो कुटुंब आनी हे दुख्खान आयज आमकां रावचें पडटा. म्हटल्यार सरकारान म्हटल्यार जेन्ना स्वतंत्र दिलें आमकां, स्वतंत्र सैनिकांनी झुजले, सगळे मार घेतलो, सगळे घेतले आनी स्वतंत्र दिलें, आनी आयज हो दीस पळोवपाक मेळटा ज्या दिसान शेतकार आमचे हांगा आझाद मैदानाचेर बसचें पडटा, आझाद मैदानाचेर रावचें पडटा, न्हिदचें पडटा. आनी हो बीजेपी सरकार सांगता आमी आयडेंटिटी दिल्या. ही आयडेंटिटी जो प्रमोद सावंत आसा तेणें पयर हालीं स्टेटमेंट केल्लो की मोदीन आयडेंटिटी गोंयाक दिल्ली आसा. ही ती आयडेंटिटी काय कितें? हो एक व्हडलो प्रश्न आसा की शेतकारांक जमनीर न्हिदोवपाचे, शेतकारांक हांगा आझाद मैदानाचेर 60-70 किलोमिटर हाडून हांगा न्हिदोवपाची ही आयडेंटिटी दिल्या. कसली गोंयकारांक आयडेंटिटी दिल्या? काय आमची आयडेंटिटी आसा गोंयकारांची ती काबार करपाक लागून हो षडयंत्र आसा? हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आनी आमी प्रत्येक आमच्या शेतकारां वांगडा आसतले, हेच्या पयलूय आसा, फुडें आसतले, आनी तेंचो आवाज जो विधानसभेन मांडपाक जाय जावं भायर बसून मांडपाक जाय, आमी सदांच तेंच्या वांगडा रावतले. आनी हो जो शेतकारांचो मुवमेंट आसा हो मुवमेंट असोच फुडें वचपाक जाय. हांव तांकां सांगपाक सोदतां की फाटीं सरपाचें ना, कितेंय जावं फाटीं सरपाचें ना. कारण अशेंच जाता एवरी टायम आमकां दामून उडोवंक सोदता आनी खंय ना खंय कुसलोवन मारता. आमी अशें करतले तशें. आतां मायनींग पळया तुमी, जाली चालू कांय जावंक ना, तशें तांकां दवरिले थंय जातले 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 काडलीं वर्सां. हांगा कितलेशे जाण दारबांदोडेचे आसतले, कितलेशे जाण सांगें वाठारांचे आसतले, कुडचड्या वाठारांचे आसतले, जावं हे सायडीन फोंड्या वाठारांचे कितलेशे जाण आसतले. तांकांच खबर आसतलें कशें फुडें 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 व्हरता ते. आनी फुडें व्हरतले. आतां इलेक्शना कडेन एक आश्वासन दितले, करपाचें ना, फुडें व्हरतले. सो हे जो आसा हो बीजेपी सरकाराचो धोरण आसा गोंयकारांक काबार करपाचो.